दूरदृष्टी दवरून आपल्या मतदाराचें हित पळोवपी 50 वर्सां फुडलो उदरगतीचो विचार करपी ते मंत्री माननीय गोविंद गावडे. मतदारांक अडचण जावची न्हय म्हणून तातूंतलो एक भाग मानमोळो बेतकी हांगा रस्त्या कडेची संरक्षक भिंत आनी आंकलो वाडो बेतकी हांगसरची संरक्षक भिंत बांदून रस्त्याक मजबुती दिवपाक उपाय चालू केल्या. विविध कामांची सुरवात नाल्ल वाडोवन केल्ली आसा. त्या वेळा माननीय गोविंद गावडे सांगता, ह्या वाठारांतलो रस्तो 2 गाडयो वता तसो प्रत्येकाच्या दारान आसचो आनी ह्या दोनूय कामांचो वट्ट खर्च 96 लाख मेरेन जातलो. हो रस्तो तसो पळयत जाल्यार फाटले ज्या वेळाचेर म्हज्या टेन्युरा भितर हांवें हॉट मिक्स केल्लो आशिल्लो वट्ट जवळ जवळ 3.5 कोटी खर्च करून सबंद बेतकीचे आनी नंतर पावसाच्या कारणान धडो कोसळपाक लागल्यो आनी म्हणूनच आज ताका संरक्षण दिवपा खातीर आमी भिंतीचें हें प्रायोजन केल्लें आसा. म्हज्या मतदारसंघांतले रस्ते हे सगळे दोंगराचेर किंवा कुळागरांनी आशिल्ले रस्ते आनी म्हणूनच हे सगळे रिटेनिंग वॉल्स जे आसात ते अत्यंत म्हत्वाचे आसा. जे नवे आमी रस्ते जे घेतात तांकां हे अशे तरेचे प्रोविजन आमी पयलूच करून दवरलेले आसात. ह्या जशें जेन्ना देगण आसता त्या वेळाचेर खंय तरी भुरगो फास्ट येयलो किंवा रायडर फास्ट येयलो किंवा कंट्रोलान जर ब्रेक जर मारलो जाल्यार कंट्रोलान जर येना जाल्यार खंय तरी ती गाडी सकयल वचपाक जायना म्हणून ताजे क्रॅश बॅरियर आमी ह्या रस्त्या खातीर आज हे केल्ले आसात. खरें म्हळ्यार आमी नॉर्मली पळयतात क्रॅश बॅरियर्स हे नॅशनल हायवे कडेन चड हें आसतात, पूण आज खरीच गरज आसा अशा रस्त्यांचेर, कारण आमकां प्रत्येक जो मनीस जो आसा त्या मनशाचो जीव आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचो आसा आनी त्याच खातीर आज गोंय सरकार ही सगळी फॅसिलिटी ह्या लोकांक दिवपाचो प्रयत्न करता आनी तातूंतल्यानच ही आजची ही वट्ट जवळ जवळ 28 लाखाचें हें काम आमी आज ताजो बुनयादीचो फातर घालतात. अपेक्षा करता आमचे कॉन्ट्रॅक्टर बरे तरेचे काम करतात, जाता तितले फास्ट काम करून ह्या लोकांक हो रिलीफ दिवचो आनी जशें सरपंच बाबान म्हणिल्लें आसा त्या प्रमाणे ज्यो काही गोश्टी आमची कामां आज उरिल्लीं आसात ती म्हाका दिसता पूर्ण करपा खातीर आमी स्पीड वाडयलेली आसात. स्पीड मातशी ब्रेकअप जाल्ली आशिल्ली कारण कोविडाचो टायम आशिल्लो, लेबर्स नाशिल्ले म्हणून आज ते परत आमी स्पीड ते रिगेन करपाचो आमचो हो प्रयत्न जावन आसा. जे 18 घरां आपूण बांदून घेतल्यात खंय तरी कमी पडटा अशें दिसता तुमकां? पळय, एक गोश्ट तो आमदार जर म्हणटा आपूण एसटीची ह्या प्रियोळ मतदारसंघांतल्यान जर 18 जर घरां जर बांदता जाल्यार ताणीन त्यांची यादी जाहीर करची, कारण ही निव्वळ फटिंगपणाची भाशा जावन आसा. म्हजे प्रियोळ मतदारसंघातले एटलिस्ट हांव एसटीच्या लोकांच्यो विशय जे आसा ते आमकां खबर आसा आनी ह्या लोकां खातीर घर बांदपा खातीर आज जवळ जवळ 1.5 लाख रुपया रिपेर करपा खातीर मेळटा. रिकन्स्ट्रक्शन आनी नवे बांदपा खातीर 2.5 लाख रुपये मेळटा. हे सगळें मेळटा आसतना आमचो एसटीचो एक सुद्दां मनीस, एक सुद्दां जो दादलो जो आसा किंवा घरकार जो आसा तो हेंच्या म्हऱ्यान वचपाना अशें म्हाका तरी पूर्ण खात्री आसा. ही फक्त दिशाभूल करपाचो हो प्रयत्न जावं आसा. म्हाका एक सांग, एसटीचो लोक हो भुमिपुत्र गेली कित्येक वर्सां जावन रावत आसात. हेही लोकांनी 10 वर्सां राज्य केल्लें आशिल्लें, त्या वेळाचेर ह्या लोकांनी तांकां कित्याक घर बांदून दिवना होय म्हजो प्रश्न आसा. कारण ही स्कीम जी आसा ती 2012 आशिल्ली, त्या वेळाचेरूच तो आमदार आशिल्लो. त्या वेळाचेर ह्या स्किमीचो फायदो ताणें कित्याक घेवन दिले ना? म्हजो परत एकदा हांव म्हज्या मुख्य शब्दा कडेन वळटा की ह्या अनुसूचित जमातीन कोणा फुड्यान लाचार जावचे न्ही, कोणा फुड्यान मिंधे जावचे न्ही म्हणून आज ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत अर्थात म्हज्या सरकारान ह्यो सगळ्यो येवजण्यो हाडिल्ल्यो आसात. आनी म्हणूनच हे जे कितें ते सांगता हो एसटीक कमी लेखपाचो हो प्रयत्न आसा. पूण म्हाका दिसता एसटीचे खरोखरूच हांव ताका 2 दिसांचो प्रेस दिता, जाहीर नांवां करची. म्हाकाय कळपाक जाय की खंयच्या एसटीच्या प्रियोळच्या एका ग्रामस्थाचेर असो तरेचो प्रसंग आयलो की आमचे खात्याच्या अंतर्गत ज्या खात्याच्या अंतर्गत 1.5 लाख रुपये मेळटात त्या
दुसऱ्या दारांत वचून उबो रावपाक तांकां पाळी आयिल्ली आसात. कारण आमकां हेजे वयल्यान कळटलें की आमी खंय तरी कमी पडटात काय कितें, किंवा आनी हे लोकां खातीर कितें करपाक जाय कितें. कारण म्हाका खबर आसा की ह्या एसटीच्या प्रियो मतदारसंघां खातीर म्हजे असंख्य कार्यकर्ते जे आसात आनी खास करून युनायटेड ट्रायबल असोसिएशन अलायन्साचे फोंडेचे शाखेन संपूर्ण प्रत्येकाच्या वाड्यार वचून ज्यांचे कडेन सुद्धा एसटी सर्टिफिकेट ना ती एसटी सर्टिफिकेट सुद्धा करून दिवन तांकां लाभ घेवन दिल्लो आसा. आनी हे आमदार जाले नंतरूच न्ही, आमदार जावचे पयलू 2012तल्यान आमचे हे काम चलू आसात. मागीर खंय असो प्रश्न आयलो की एसटीच्या लोकांक दुसऱ्यांच्या दारांक वचून एटलिस्ट हांव घरां बांदपाक तरी तांकां हे आयलो. हांव तेजे मुखार वचून सांगता की हे एसटीचो लोकांक शिक्षणाक सुद्धा कोणा मुखार हात पसरपाची गरज ना. ह्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत म्हाका दिसता त्या प्रोफेशनल कॉलेजी खातीर किंवा प्री मॅट्रिक स्कॉलरशीप म्हणू नाकात किंवा पोस्ट मॅट्रिक स्कॉलरशीप म्हणू नाकात किंवा गगन भरारी स्कॉलरशीप म्हणू नाकात किंवा लायब्ररीची स्कॉलरशीप म्हणू नाकात, ह्या सगळ्या खातीर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आज रिएम्बर्समेंट करता. त्याच प्रमाणे एखादे वेळ त्या भुरग्याक तेदे वेळाचेर ही जर पयशे जर ताजे कडेन ना, फीस भरपाक जर जायना जाल्यार आमचे अनुसूचित जे महामंडळ जे आसात ते अनुसूचित महामंडळ 24 वरां भितर 1 लाख रुपये तांकां लोनाच्या निमित्तान दिता 2% इंट्रस्टान. म्हणून 2% सुद्धा ही फॉर्मेलिटी आसा, तांकां एक सुद्धा पयसो लागना. आमी तांकां सांगिल्लें आसा ज्या वेळाचेर ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट रिएम्बर्स करतले त्या वेळाचेर हे तुमी पयशे भरात. म्हाका आज संपूर्ण प्रियोच्या मतदारसंघातल्या विद्यार्थ्यांक आणि पालकांक इतलेंच सांगपाचें आसा की तुमकां एखाद वेळ जर खबर ना ह्या स्किमीच्या संदर्भात जाल्यार तुम्ही संपर्काक सरचो. आणि म्हाका दिसता प्रत्येकाक ह्या स्किमी संदर्भात ह्या योजने संदर्भात खबर आसा, कारण अशी तरेचे अवेअरनेस करपा खातीर म्हजे एसटी कॉर्पोरेशनाचे जे डायरेक्टर जे आसात त्या सगळ्या डायरेक्टरांनी प्रत्येक तालुक्या लेवलाचेर मिटींग घेतिल्ली आशिल्ली. ज्या वेळाचेर हांव खंयच्या एका कार्यक्रमाक उपस्थित रावता थंय म्हज्या भाशणांतल्यान हांव निव्वळ ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी सांगतात. म्हणूनच म्हाका एकूच सांगपाचें आसा, जे कोण आमच्या अनुसूचित जमातीक कमी लेखपाचो प्रयत्न करतात, कारण तांकां मिंधे करपाचो प्रयत्न करतात किंवा तांकां गुलामगिरीच्या दारान हाडपाचो प्रयत्न करतात, हे जे आरोप जे आसात ते फोडून काडटा. आणि म्हजें हांकां सगळ्यांक आव्हान आसा, दाखोवन दियात खंयच्या भुरग्यांनी तुमचे कडल्यान पयशे व्हेले आणि खंयच्या लोकांनी घर बांदपाक तुम्ही पयशे दिले. मनमोळ्या आणि खास करून विलेज पंचायत बेतकीच्या विविध कामाचो शुभारंभ आम्ही ह्या देवळातल्या रिटेनिंग वॉलापासून करतात. ह्या एकंदरीत कामाचो वट्ट कॉस्ट जावन आसा जवळ 65 lakhs रुपीज. आणि हो फंड जो आसा तो ट्रायबल सबप्लॅन अंतर्गत आमच्या ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्या अंतर्गत आम्ही हे काम एक्झिक्यूट करतात. ह्या रस्त्याचे एकंदरीत काम बरीच तरेची मागणी आशिल्ली. हे आज हांगसर देवूळ आसा आणि देवळाची रिटेनिंग जी वॉल जी आसा ती कोसळलेली आसा, कोसळटा, आणि म्हणूनच ताका परिपूर्ण अशी संरक्षण भिंत बांदून दिवची अशी तरेची ह्या ग्रामस्थाची मागणी आशिल्ली. त्याच बरोबर अंकल्याच्या दुसऱ्या भागांत सुद्धा रिटेनिंग वॉल्स आणि त्याच बरोबर ताका फुल क्राउड कवर हे सुद्धा काम ह्या कामा भितर आसात. जशें हांवें पयलू म्हणिल्लें त्या प्रमाणे प्रत्येकाच्या दारान बरो तरेचो एक्सेस पावचो, म्हणजेच निदान 2 गाडयो तरी येवपाक वचपाक सुटपाक मेळच्यो, ह्या तरेचो हो विशय जावन आसा. आणि म्हणूनच आज अशे तरेची कामां आज आमी ह्या बेतकी भागांतल्यान शुभारंभ करतात. जवळ दोन्ही कामाची जर कॉस्ट जर पळयली जाल्यार जवळ आमची 95-96 lakhs सुमारचें काम आज आमी फावंडेशन घालतात. अजूनही खूपशी कामां आमचे फावंडेशन घालपाची आसात. ह्या मुखार वता आसतना त्यांची मसण आसा. त्याच प्रमाणे जे उदक जो नॅचरल जो रिसोर्स जो आसा, जे पिवपाच्या उदकाचेर त्या झरीच्या उदकाचेर हे वाठारांतले भागाचे जे वाड्यावयले जे लोक जे आसात ते अवलंबन आसात. आणि म्हणूनच हेका प्रॉपर वाट सुद्धा ह्या एस्टिमेटा भितर आमी घेतिल्ले आसात. आणि त्याच प्रमाणे कसलीच तरेच्या पावसान सुद्धा कोसळपाक जायना, धडो कोसळपाक जायना, किंवा जे देवूळ तांगेले बांदिल्ले आसा ते कोसळपाक जायना, म्हणून आजच्या ह्या कामाचे आमी आज प्रोविजन केल्लें आसा.